महाराष्ट्र आणि झारखंड विधानसभा वेंचणुके उपरांत आता गोय मंत्रिमंडळात फेरबदल जावपाची शक्यताय आसा। ह्या दोन्ही राज्यांतल्या वेंचणुकांक लागून भाजपाचे ज्येष्ठ फुडारी प्रचारांत व्यस्त आशिल्ले। ताका लागून गोय मंत्रिमंडळ फेरबदलाचो विशय तसोच आशिल्लो। फाटल्या कांय म्हयन्यां सावन मंत्रिमंडळ फेरबदलाचे वारें गोंयांत व्हांवतालें। मात महाराष्ट्र आणि झारखंडात विधानसभेची वेंचणूक आशिल्ली, ताका लागून मंत्रिमंडळ फेरबदलाचो विशय तसोच आशिल्लो। आता महाराष्ट्र आणि झारखंड विधानसभेची वेंचणूक जाल्ल्यान आता भाजपाचे पक्षश्रेष्ठी मंत्रिमंडळ फेरबदलाचो विचार करपाक शकतात अशें सुत्रांकडल्यान कळटा। कॅश फॉर जॉब प्रकरणावयल्यान लक्ष गुणावपा खातीरूच काँग्रेस फुडाऱ्यांचेर पणजेत बंदी घाल्या। ज्या मनशान पुजा नायकाक जामीन दिलो तिणेच तिचे कडल्यान नोकरी घेतिल्ल्याचो आरोप विजयान केलो। आंदोलन करपाचो आमकां पुराय अधिकार आसा। काँग्रेस फुडाऱ्यांचेर घाल्ले बंदेक आव्हान दितले अशें काँग्रेसीचें म्हणणें। संसोडो कोयर प्रकल्पात उजो लागपाच्यो घडणुको चालूच आसात। आयतारा फांतोडेर 2.5 वरांचेर नव्या शेडीत आशिल्ल्या कोयराक उजो लागपाची घडणूक घडली। उजो पालोवपी दळाच्या जवानांक म्हायती मेळटाच तांणी घडणूक थळार येवन उजो नियंत्रणांत हाडलो। हो उजो मुद्दम जावन कोणे घाला असो दुबाव नगरसेवक कामील बरेटोन उक्तायला। पिळगांव शेतकारांच्या रस्तो बंद आंदोलनाक आता बायलांनी तेको दिला। आंदोलनाच्या 5व्या दिसा म्हळ्यार आयतारा पिळगांव वाठारांतली बायलां ह्या आंदोलनात वांटेकार जायत रस्त्याचेर देवली। शेतकारांची मागणी मान्य जायना तो मेरेन आमी फाटीं सरची नात असो निर्धार ह्या बायलांनी केला। प्रशासकीय पावंड्याचेर जोड बसका घेवनूय ह्या आंदोलनाचेर अजून उपाय भायर सरूं ना। ह्या प्रस्नाचेर उपाय काडपाक प्रशासकीय यंत्रणा सयत लोकप्रतिनिधी अपेशी थारल्यात असो आरोप बायलांनी केलो। लावड म्युझिकाच्या विशयावयल्यान आयतारा जाल्ली हणजूंची ग्रामसभा बरीच तापली। राती उसरा मेरेन लावड म्युझिक वाजोवपाच्या मुद्द्यावयल्यान 2 गटांत वादावादी जाली। हे प्रकरण फकत वादावादीचेरूय मर्यादीत रावलें ना जाल्यार कांय जाणांनी एकल्याक बरोच शेप लावन काडलो। उपरांत पुलिशेक मदीं पडून प्रकरण मिटोवचें पडलें। ह्याच बोवाळांत सरपंचान ग्रामसभा तहकूब केली।
मोर्जे येवपी कॅसिनोच्या विशयावयल्यान मोर्जेची ग्रामसभा तापली. गांवांत येवपी ह्या कॅसिनो थळाव्यांनी खर विरोध केलो आनी मोर्जेत कॅसिनो नाका म्हणून ग्रामसभेत थाराव पास केलो. वाठारांत येवपी कॅसिनोक लागून ही ग्रामसभा बरीच तापली. लोकांक काळखान दवरून हो कॅसिनो हांगासर हाडटात असो आरोप करीत लोकांनी ह्या कॅसिनोक खर विरोध केलो. कॅसिनो आयलो जाल्यार गांव काबार जातलो अशी भिरांत लोकां मदीं पातळ्ळ्या. मये पंचायत वाठारांतल्या वांयगिणी एका घराक उजो लागून 30 लाखां परस चड लुकसाण जालें. शेनवारा रातीं उसरा ही घडणूक घडली. उजो लागलो त्या रुमांत कोणूच नाशिल्लो. देखून वायट घडणूक टळ्ळी. उज्यांत किमती वस्तू लासून गोबर जाल्यो तशेंच भांगराच्यो वस्तू लेगीत वितळून गेल्यो. आयतारा रुमडामळ दवल्ली ग्रामसभेत सिलिंडराच्या स्फोटाविशीं चर्चा जाली. अशी घडणूक परत घडची न्हय ताका लागून दुकानाच्या सुरक्षीततायेचेर सर्वे करपा खातीर संबंधीत विभागा कडेन पत्र वेव्हार करतले. तशेंच मुखेल रस्त्यावयल्यान अतिक्रमण काडपाक सोमारच्यान सुरू करपाचो थाराव ग्रामसभे वेळार पास जालो. जाल्यार ह्या ग्रामसभेक सरपंच गैरहजर आशिल्ल्यो. कॅश फॉर जॉब स्कॅमाची प्रकरणां वाडत आसात. मडगांव चिंचोणे वाठारांत जॉब स्कॅमाचें प्रकरण उक्ताडार आयलां. चिंचोणेच्या असलम मकानदार हाणें सरकारी नोकरी दिवपाचे हायस दाखोवन जायत्या जाणांकडल्यान पयशे तशेंच भांगर घेवन लोकांची फटवणूक केल्ल्याची म्हायती ॲडव्होकेट प्रतिमा कुतिनोन दिल्या. तशेंच लोकांची फटवणूक करपी असलम मकानदाराक पुलिशेन अटक करची अशी मागणी प्रतिमान केल्या. गोंयांत चलपी शिंदळकी वेवसायाचो गोंय पुलिशेच्या गुन्यांव फाट्यान पर्दाफाश केलो. बेकायदेशीरपणान गोंयांत चलोवपी शिंदळकी वेवसायाच्या प्रकरणात पुलिशेन ओडिसाच्या सुभाष प्रधान हाका अटक केली. अटक केल्लो दुबावीत एका हॉटेलात कामाक आसून तो शिंदळकी वेवसायात एजंट म्हणून काम करतालो.
तशेंच वार्का दर्यावेळेर जावपी गैरप्रकारा विशीं बरीच चर्चा जाली। तेन्ना थळाव्यांक बिगर गोंयकारांक जमनी फकत गोंयकारांकूच विकपाचो सल्लो दिल्ल्याचें सरपंच सांगता। तर दर्यावेळेर वाडिल्ल्या गैरप्रकारांचेर आळाबंदी हाडपा खातीर पुलीस तैनात करपाचो उपाय सुचयिल्ल्याचें उपसरपंच फुर्तादो हांणी सांगलें। शेळवण वाठारांत येवपी प्रस्तावित जेटी प्रकल्पाक असोल्डेच्या लोकांनी खर विरोध केलो। दिनार तारकार कंपनीच्या लोडिंग आनी अनलोडिंग जेटी रॅम्पाच्या बांदकामा खातीर पंचायती कडेन मान्यताये खातीर अर्ज केला, पूण ह्या प्रकल्पाक पंचायती सयत थळाव्या लोकांचोय विरोध आसा। ते भायर बेकायदेशीर बांदकामा आनी हेर मुद्द्याचेरूय ग्रामसभेत चर्चा जाली। गोंय भाजपाच्या नव्या प्रदेशाध्यक्षाची घोषणा डिसेंबराच्या निमण्या सप्तकाक नाजाल्यार नव्या वर्साच्या सुरवातीक जातली अशी माहिती गोंय भाजपाध्यक्ष सदानंद तानावडे हांणी दिली। काँग्रेसीची गोंय प्रभारी अंजली निंबाळकरान बाणावले विशीं केल्ल्या स्टेटमेंटाचो आपान खर विरोध केलो। एका तेंपार बाणावली हो काँग्रेसीचो बालेकिल्लो आशिल्लो आनी परतून ही जागा आमी मेळयतले अशें तिणें म्हणिल्लें। ह्याच स्टेटमेंटाक आपान हरकत घेतल्या। कांय जाणांक युती तोडपाची आसा, ताका लागूनच हे लोक भाजपाचे अजंड जावन काम करतात अशें आपाचो मुखेली अमित पालेकार सांगता। आयतारा सकाळी सुमार 7:30 कोलकाताच्या उल्टाडंगा वाठारांत बरोच उजो लागिल्ल्यान 10 घरांनी उज्यान पेट घेतलो। उजो पालोवपी दळाक हाची म्हायती मेळटाच उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार धांव घेवन उजो पालोवपाचो यत्न केलो। उजो नेमको कसो लागलो तें मात स्पश्ट जावना।
भोमा बायपासाच्या विशयावयल्यान ग्रामसभेत चर्चा जाली। थळाव्यांक काळखात दवरून भोमात बायपास करपाक सोदता अशें थळाव्याचें म्हणणें आसा। थळावो आमदार आनी महामार्ग प्राधिकरणी अधिकारी आमकां वेगवेगळी आश्वासनां दिता। देखून थळावो आमदार आनी महामार्ग प्राधिकरणी अधिकाऱ्यांनी एकठांय बसका घेवन ह्या प्रस्नाचो बेगोबेग सुटावो करचो अशी मागणी ग्रामसभेत थळाव्यांनी केली। कुळे शिगांव ग्रामसभेत 2022-23 वर्साच्या ऑडिट हिशोबाचेर जाली बरीच चर्चा। पंचायतीत गैरव्यवहार जाल्ल्याचो आरोप थळाव्यांनी केला, तर पंचायत इमारत मोडून मार्केट कॉम्प्लेक्स बांदपाच्या मागणेचेर कायदेशीर सल्लो घेवन निर्णय घेतले अशें सरपंचान आश्वासन दिलां। आयतारा उत्तर प्रदेशात यमुना एक्सप्रेस महामार्गार एका कॅन्टर ट्रकान 2 गाडयांक नेटान धपको दिल्ल्यान अपघात घडलो। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण आग्रा ते नोएडा वचपी रुळांत हो अपघात घडलो। कॅन्टर ट्रकान गाडयांक फाटल्यांतल्यान नेटान धपको दिल्ल्यान गाडयेंतले 8 जाण जखमी जाले। तांकां उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत भरती केल्ल्याचें कळटा। फुडलो तपास चालू आसा। दिल्लीत वाडट्या हवा प्रदूषणाक लागून थळाव्यांक श्वास घेवपाक त्रास जाता अशी कागाळ तांणी केल्या। दिसान दीस हवा प्रदूषणात वाड जाल्ल्यान लोकांक खास करून जाणट्यांक भलायकेचेर परिणाम जाता। केंद्र प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या अहवाला प्रमाण आयतारा सकाळी दिल्लीत AQI 362 इतलो आशिल्लो। पंधरा नोव्हेंबराक उत्तर प्रदेशाच्या झांसीत महाराणी लक्ष्मीबाई वैजकी महाविद्यालयात उजो लागिल्ल्यान ल्हान भुरग्यांक लासून मरण आयिल्लें। ल्हान भुरग्यांच्या ICUत शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान हो उजो लागिल्ल्याचो अदमास आशिल्लो। हे संदर्भात 39 जाणांक वाटोवपाक येस आयिल्लें। तातूंतल्यान आतां आनीक 2 मरण आयिल्ल्याचें कळटा।
बोंडबाग बेतोडा पोरतून एक फावट गव्याचो संचार वाढला। फाटल्या म्हयन्यात एका गव्यान एका बायलेचेर हल्लो केल्लो। आता हे गवे दुसऱ्या गावांनी लेगीत पावपाक लागल्यात, हाका लागून थळाव्या मदीं भिरांत पातळ्या। रान खात्यान हाची दखल घेवन ह्या गव्यांचो बंदोबस्त करचो अशी थळाव्यांची मागणी आसा। कुडचडेच्या उजो पालपी दळाचो लँडलायन टेलिफोन फाटल्या 3 ते 4 म्हयने जाले बंद आसा। लँडलायन टेलिफोन सेवा सारकी करची म्हणून कुडचडे उजो पालपी दळाचो अधिकारी खंय BSNL कार्यालयाक पत्र बरोवन थकलो, मात अजून ताची दखल घेवंक नाशिल्ल्याचें कुडचडे उजो पालपी दळाचो अधिकारी दामोदर जामावलीकार हांणी सांगलें। मडगांव तळसाजोर वाठारांतल्या पिवपाच्या उदकाच्या टाकयेची सामकी अवतिकाय जाल्या। टाकयेचो वयलो भाग कांय प्रमाणात कोसळ्ळा। 40 वर्सां पयलीं बांदिल्ल्या ह्या टाकयेची देखरेख करूंक नाशिल्ल्यान ताची बाबत स्थिती जाल्या आनी ती सद्याक कोसळपाच्या मार्गार आसा। तेन्ना सरकारान टाकयेचे दुरुस्तीचें काम बेगोबेग हातांत घेवचें अशी मागणी मडगांव पालिकेचो नगरसेवक कामील बारेटोन केल्या। वाडत वचपी मंकी पॉक्साच्या दुयेंसाक लागून थळाव्या मदीं भिरांत पातळ्या। आफ्रिकेत अंदू 46,000 वयर लोकांक मंकी पॉक्साचो संसर्ग जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या। तातूंत 1,000 परस चड लोकांक मरण आयिल्ल्याचें कळटा। लागींच्या संपर्कांतल्यान हो व्हायरस पातळटा। एक फावट हो व्हायरस जीव घेणो लेगीत थारू येता। हालीसराक गोंयांत बिबट्याचो संचार वाडला। कामुर्ले वाघबील वाड्यार शेनवारा बिबटो भोंवतना दिसून आयलो। ह्या बिबट्यान एका पाडकाचेर हल्लो केल्ल्याचें कळटा। हाका लागून थळाव्या मदीं भिरांत पातळ्या। रान खात्यान हाची दखल घेवन सांपळो लावन बिबट्याक धरचो अशी तांची मागणी आसा।